मनोहर भाई आयज आमचे मतीं नात, पूण हे भारतांतले ते एक उत्तुंग शिखरार पाविल्ले राजकारणी. जशें ताणें गोंयचो विकास केलो, तांचो एकच ध्येय की गोंयच्या लोकांचो विकास जावपा जाय आनी ताजे बरोबर गोंयची प्रगती जावपा जाय. म्हणून ताणें ताजे टेन्युअराक एज अ CM गोंयचे खातीर लोकां खातीर काम केलें आनी आयज तो गोंयचो विकास पुरूश म्हणून लोक वळखतात. अशी भाई आयज आमकां सोडून गेले. गोंयांक एक मोठी पोकळी निर्माण केली आनी गोंयांकच न्ही तर संपूर्ण भारतांत राजकारणा भितर एक पोकळी निर्माण जाली. जशें संरक्षण मंत्री म्हणून ताणें केंद्राक वचून जशें काम केलें, आपल्या कर्तृत्वाची एक वेगळी शैली ताणें निर्माण केली आनी डिसिजन घेवपाची तांची कुवत जावं मॉडर्नायजेशन ऑफ डिफेन्स हें ताणें कांय स्टेप हाती घेतले आनी त्यानुसार ताणें मोठ्या प्रमाणे आनी एक ज्या पद्दतीन डिफेन्साक काम करपाक जाय त्या पद्दतीन ताणें डिफेन्साचें काम करून एक उभारी दिली आनी आमचें डिफेन्स ताणें बरें स्ट्रॉंग करून दवरलें. अशी भाईन अनेक हातूंत काम केलें, अनेक पैलू, एक वर्सटायल पर्सनालिटी, जशी एक अष्टपैलू व्यक्तिमत्व म्हणून ताका गोंयांत ताका मान आसा. आनी भाईचें विशेश करून गोंयचो मुख्यमंत्री म्हणल्यार एक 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 मानादीक स्थान प्रत्येक गोंयकाराच्या हृदयांत तो विराजमान आसा. भाई जरी सोडून गेले जाल्यार गोंयकारां भितर ते अमर उरतले. स्वामी विवेकानंदान म्हणलां की मनीस कितलो जगलो तें मेजचें न्ही म्हणून, कितलीं वर्सां आयुश्य जगलो, पूण भाई जरी 63 वर्सांचे सोडून गेले तरी तांणी जें कर्म केलें त्या कर्मानुसार ताणें आपली पाऊल खुणां आमचे समोर दवरलीं आसा आनी ते अमर आसा आनी गोंयकारांच्या हृदयांत ते सदांच उरतले. आनी ती प्रेरणा घेवन गोंयकारांक एक फुडें गोंयांक व्हरपाचें, फुडें गोंय व्हरोन प्रगती करपाची, लोकांचो विकास करपाचो हें काम तांची प्रेरणा आमी आतां घेवपाची. आनी आतां जे राजकारणी आसा तांणी भाईचो होच बोध घेवन फुडली राजकारण भाईच्या पद्दतीन करचें आनी खरी श्रद्धांजली भाईक आसा. आयज खरोखरच खूब आज जर दुख्ख जालां आसा, पूर्ण गोंयांक दुख्ख जाल्लें आसा. गोंयांक म्हणण्या पेक्षा आज संपूर्ण ह्या भारत देशाक आज आमचो खरोखरच एक नॉन करप्ट जें पळय व्यक्तिमत्व जें भाईन दाखोवन दिलें, अशें व्यक्तिमत्व आमकां आज गेलें आमचे कडल्यान. खूब अशें दिसता की खरोखरच आमी हतबल जाले, आमी अपंग जाले अशें दिसता म्हाका. पूण हांव म्हणटा भाईचे कांय जे गूण आसात ते कांयच्या लोकांक पटना, पण आमच्या हृदयांक, आमच्या सगळ्या गोंयकार हृदयांक हे सगळे गूण, तेंचे कांय गूण घेवन हे वाटचाल पुढची करची अशें म्हाका दिसता. आनी हे भाईचे आज जें कितें जें घडलां भाईच्या नशिबान तें खूब घडची न्हू अशी. आनी बरें देवाक अशें आसा की बरे मनीस केन्नाय रोखडेच जाय पडटात. त्याच भशेन आनी एक स्वामी विवेकानंद म्हणटात, स्वामी समर्थ म्हणटात की मरावे परी कीर्ती उपेवाय उरावे. ह्या म्हणीनुसार, ह्या श्लोकानुसार आज भाई खरोखरच जरी आमचे हांगा आमच्या भितर ना ते तरी सुद्दां आमचे कायम आमचे भितर आसतले अशें हांव मागतां. आनी म्हणटा की भाई खरोखरच वेवस्थीत म्हणजे तांकां तेंच्या आत्म्याक शांती लाभो अशें हांव मानतां. भाई भशेन खरोखर जातलो अशें म्हाका तरी दिसता. जावपाच जाय जालेंच, पण जातलोय बीन, कारण तेजे नजर जरी ते हांगच्यान गेले तरी नजर सदैव आमचेर आसतली अशें म्हाका तरी दिसता.